वास्को जाल्ली घडणूक योग्य न्हय. ह्यान फुडें टॅक्सीवाल्यांची दादागिरी कशेच खपोवन घेवचे नात. गोंय सरकारान ह्या विशीं गंभीर दखल घेतल्या. पर्यटक बशीर वतलो काय टॅक्सीन वतलो हें कोण थारावपाक शकना. हाचो अधिकार फक्त पर्यटकाक आसा म्हण मंत्री खंवटे उलयला. RDX खातीर पर्वरेच्यान गौतम शिरोडकार. क्रूज टर्मिनलाचो काल जाला. सीएमान क्लियर डायरेक्शन दिला एक्शन घेवपाक. आजूय सकाळी अपडेट घेतला. I am on the job. I will ensure that action is taken on those people, especially जी कोणी कंप्लेंट समज रेज केल्या टूर्स अँड ट्रॅव्हल्सान की ड्रायव्हराक मारलो म्हणून असॉल्ट केलो म्हणून that is not acceptable. We will ensure that the people are arrested whoever is trying to do it. मुख्यमंत्र्यांनी डायरेक्शन दिल्ले आसा and I am continuously following up. SP कडे सकाळी उलयला. I am ensuring that this due follow up is done. असली दादागिरी कशीच चलची ना. आम्ही ऍप करतात आणि आम्ही करचे ना म्हणून पहिले कितेंय करून गेले हांकां नाच जाला की ह्या लोकांनी टुरिझम वाट लायला जे नाका नाका करून उलयतात ते. आता कालचे जे झालं यू विल अंडरस्टँड द रिपलिंग इफेक्ट इन डेज टू कम विच वी हॅव टू फेस. मागीर परत उरय रावतले आनी म्हणटले आमकां पोटाक काय ना आमकां काय ना. म्हाका एक सांगा, मोपा येतकर वास्को गेले दाबोली गेले म्हणून हेच लोक बोवाळ मारताले मरे. आता क्रूज टर्मिनल 60 शिप्स आर कमिंग दिस इयर. आता सावथाक बिझनेस मेळटा तोय तुम्ही वगडायतले. सो यू डोंट वॉन्ट एनिथिंग टू हॅपन अँड यू वॉन्ट टू डू दॅट दादागिरी. पण दादागिरी धंदे बंद हांव क्लियर आसा हातून. And I will ensure that I will do the due follow-up to see that these things don't recur again. CM assurance दिला and Home Department कडे आम्ही तातान आसा. फुडल्यो शिप्स ज्यो येतल्यो we will monitor it immediately. First the kiosk will come in place. क्यू सिस्टम चालू जातली आणि कोणाक समज धंदो करपाचो आसा पोटाक करपाची आसा we are going to support them. पण कोण दादागिरी करपाची आसा ती दादागिरीची भाषा सरकाराकडे चलची ना हे हांव क्लियर आसा. लोकल MLA एव्हरीबडी हांव काल हाच्याकडे सुद्धा उलयला आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराकडे की असल्या गजालींनी टाइम आयलो जाल्यार त्यांची परमिट कॅन्सल करपाची गरज आसतली म्हणून. कित्याक व्हेरी क्लियर मेसेज हॅज टू गो की तुम्ही तुमचे बारीक इश्यू तुमकां थंय व्हडलो आमी कॉलेजीन करताले. कॉलेजीन भुरगे कितें करप मातसो बोवाळ करप की मातशें फेमस आनी थंय हें जावपाक हें आज चलपाक शकना. टुरिझम इज द ओनली बॅकबोन लेफ्ट फॉर गोवा अँड वी आर वर्किंग डे अँड नाईट टू एन्श्युअर वी आर डुईंग अँड गेटिंग क्वालिटी टुरिस्ट. क्वालिटी टुरिस्ट आयिल्ल्यांक समज आमी असले वेलकम दितले खंयचो टुरिस्ट येतलो. काल जी घटना झाल्या हॅज गॉन अँड रिपल्ड थ्रू आउट द फ्रेटर्निटी बिकॉज दिस पीपल ऑफ कॅटेगरी हू केम वर हाय स्पेंडिंग टुरिस्ट. जे आमचे टूर ऑपरेटर्स कोण तांकां घेवन येता दोज टूर पॅकेजीस आर ऑलरेडी डिसायडेड बाय देम वायल फायनलायझिंग द टूर. सो हांगा येवन हे कोण सांगपाक की कोचान वतलो काय टॅक्सीन वतलो सांगपी. इट इज अ प्रोरोगेटिव्ह फॉर टुरिस्ट टू पिकअप. आणि परत वी हॅव केप्ट क्यू सिस्टम एज पर हायकोर्ट डिरेक्शन्स. ती तोडून तुम्ही डॉलरांनी चार्ज करता आणि हो समज चार्ज इट्स अ व्हेरी सिरियस ऑफेन्स. ताज्या खातीर ट्रान्सपोर्ट पुलीस आणि टुरिझम तिगांकूय काल सीएमान व्हेरी क्लियरली कॉर्डिनेशनान घाला अँड एन्श्युअर दॅट एव्हरी शिप्स कमिंग विल बी मॉनिटर्ड. MPTकूय हातून वी विल हॅव अ मीटिंग इमिजिएटली विथ MPT ऑल्सो. वी विल एन्श्युअर दॅट वी आर एबल टू हॅव प्रॉपर कॉर्डिनेशन्स अँड असले गजाल्यो ज्यो जाल्या त्यो परत आनी जावपाक दिवचे ना. कित्याक वी कॅनॉट अफोर्ड टू हॅव सच टायप ऑफ होलिगनिझम through such hooligans who have had externment on them and are trying to prove a point जाल्यार म्हाका दिसता परत एक्शन घेवपाची गरज आसा. काल सीएमान क्लियर दिला आणि आज SP कडे सकाळी उलयला. आय विल एन्श्युअर दॅट एक्शन ऑन दोज पीपल हू हॅव कम इन टू कितें म्हणटा ते अब्युजिंग अँड असॉल्टिंग एक्शन इज टेकन ऑन देम. ते पळोवन घेतला.